गोवा राज्य सहकारी बँकेन एके वटेन OTSची स्कीम, दुसरे वटेन हाताभायर NPA ही मल्टी स्टेट बँक गोयचे शिखर सहकारी बँक करपाचे यत्न चालू असताना सरकारान बँकेचेर प्रशासक नेमिल्लो. चार्टर्ड अकाउंटंट प्रभू वेल्लेकारान फाटल्या सप्टेंबरान प्रशासक म्हूण बँकेचो ताबो घेतिल्लो. 6 म्हयन्यां भितर बँकेन रिझल्ट दाखयला. बऱ्याच वायफळ खर्चाक कातर मारल्या. जो अनाठायी खर्च करताले म्हणजे कॅलेंडराचेर ग्रिटींग काडपाक धाडपाक, सुवेनियर, एडवर्टायजमेंट्स आनी जंय नाका आशिल्लो खर्च आहा सगळो आमी बंद केलो. आमी एडवान्सीस जे आसा ते वाडयले सिक्युअर्ड न्ही, म्हणजे कोणाक केले की गव्हर्मेंट सर्वंट्स, गव्हर्मेंट एडेड स्कूल्स, गव्हर्मेंट एडेड कॉर्पोरेशन्स हांकां आमी लोन दिवपाक सुरवात केली विदीन 48 hours. आनी ताका लागून आमी जवळ जवळ 10 कोटी दर आठवड्याक भायर काडटाले एडवान्सीस म्हणून. आनी तो जो परिणाम आसलो की आमचे एडवान्सीस जवळ जवळ 20% वाडले फाटल्या वर्सांनी. 20%. दुसरें म्हणजे आमी केलें की जी मॅनेजींग कमिटी आहा ती कसलेच रेम्युनरेशन घेना, बँकेच्यो गाडयो वापरना, कांयच ना की बँकेक फर्स्ट टायम 50 वर्सांनी म्हाका दिसना फायदो जाला म्हणून कितें. बँक हॅज अर्न अ प्रॉफीट ऑफ अरावंड 20 crores rupees ऑपरेशनल प्रॉफीट खंयच्या फॉर द इयर एंडेड 31st March 2018. आउट ऑफ द 20 crores अरावंड 9 crores वी हॅव प्रोवायडेड फॉर अनप्रोवायडेड ग्रॅच्युटी ऑफ द पास्ट इयर. स्टाफाचे पयलीं आमकां प्रोटेक्ट करूंक जाय स्टाफाचे इंट्रस्ट. आनी सो द प्रॉफीट आमी दाखयता तो 11 कोटी ह्या वर्सा 31 March 2018. आमचे NPA आतां न्ही बाकीच्या बँकेचे सरपंच इट इज 7.4% गोंयचे रिजनचे, फक्त 7.4. पयलीं 12-13 पासो आसलो. नाव वी वॉन्ट टू ब्रिंग इट डावन टू अवर ऑब्जेक्टीव इज 5% बिलो. बँकेचो NPA देंवयलो, स्टाफांक VRS दिली. आतां टार्गेट ISO सर्टिफिकेशनाचे. 540 सुमार स्टाफ असले. VRS स्कीम, व्हॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम, आणि तातून आमचे जवळ जवळ 70 स्टाफ VRS घेतले. वी हॅव टू पे 9 crores rupees. आनी ताका लागून आमचे दर वर्साक सेविंग जाता जवळ जवळ 6 कोटी रुपया, 5 ते 6 कोटी रुपया. नेक्स्ट इयर वी हॅव प्रोजेक्टेड अ प्रॉफीट मिनिमम 30 crores rupees. net profit 30 crores. इट कूड बी मोर बट नॉट लायकली टू बी लेस अनलेस कितें एबनॉर्मल कितें घडलें जाल्यार. आमी स्पेशल प्रोफेशनल्स घेतिल्ले आहा टू मॅनेज द फंड न्ही, वेर ही इज एबल टू गेट अरावंड 8% न्ही रिटर्न्स ऑन द इन डिलिंग इन गव्हर्मेंट सिक्युरिटीज एज अगेन्स्ट 6%. वी हॅव एंगेज ए प्रोफेशनल TQM, टोटल क्वालिटी मॅनेजमेंट, टू lay down the procedure, systems, and he is working on that, so that we look forward to get ISO certificate within 1 year's time by putting all the procedures and formalities in line. गोयच्या ह्या शिखर सहकारी बँकेचो ताबो प्रशासक म्हूण एका प्रोफेशनल CA कडेन दिल्या उपरांत 6 म्हयन्यां भितर परिणाम आयलो. गोवा डेअरीचे बजबजपुरीचोय CAच्या समितीन असोच पंचनामो केला. मात गोवा डेअरीची सुत्रां अजून तरी प्रोफेशनलाच्या हातांत गेल्ली ना. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकर आनी सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी.